ग्रामांतर घटकाचे अध्यक्ष विन्सेंट डिसोजा तांकां आयवान सिक्वेरा आमचे घटकाचे हुद्देदार तुम्ही मुखार येवन फुलां दिवन मान करचे अगदी विनंती आसा. आयवान सिक्वेरा तुम्ही घटकाचो अध्यक्ष विन्सेंट डिसोजा आमचे मध्ये आसात आमचे इंग्लिश मिडियम तेंचे काम तांचे दिसारा ते जायना म्हणत तुमचे कितले भुरगीं आसून दी इंग्लिश मिडियम जॉइन करचे तांचे वचून उलयात इंटरव्यू कान घेवन ते तांकां सीट दितात. बापानो तुम्ही दिल्ल्या मोगाच्या सेवेक देव बरें करूं आनी तुमकां दीपक देसाय तांकां आमची अनिताबाई संजीवनीची अध्यक्ष ती मच्छिनाथ आनी कातलो सभेचे क्रिया संघ आमचे मध्ये आसात आशादीपाचे पदरापू सुपेरियर बापू जेराल्ड केदळाई मी संघको खूप सर संघको मडंतर काही टेन्शन ना एक पत्र पण फोन केला जाणार अप्पा सगळ्या टीम म्हणतात मडंतर बापानो तुमकां जमले समिस्तर तर्फे मोगासो स्वागत मागता. तांकां अरुण मारस ओके ते बरें करूं. आमचे मध्ये आसात केंद्रीय हुद्देदार आल्विन रॉड्रिगस केंद्राचे डिसोजा केंद्रीय खजानदार पैसे गांवांतरी खजानदार निस्वार्थ सेवा आज आमची मंगळूर डायसिसाची केंद्रीय कमिटी एका काळजाची आणि एका मोनाची म्हणल्या भाशेन आसा जाल्यार पयस आसले लागीं येवन सभा सूचना संगी व्यवस्थित रितीन ती मांडावळ जाता आणि सगळ्यांचो केंद्रीय हुद्देदाराचो प्रमुख पात्र आसा. तुमकां आम्ही मडंतरकर आणि सगळे आमची मडंतरची आमच्या वार्डाची कथोली सभा तुमकां मोगासो स्वागत पटयता. नवीनाबाई आमच्या आमचे मध्ये अध्यक्ष आमच्या केंद्रीय कार्यकारी समितीचे क्रियाळ सर तुमकां गोत आसा आम्ही आणि आमची पंगडाची एक व्हडले दाबाजी कार्य जाल्ले तांच्या मुखेलपणान आनी ते मडंतराक ते प्रायज मेळटा जाल्यार तांचे इन्फ्लुएन्स दिते तुमी बरो गळसिल्लो तितले मात न्ही. इलेक्शना वेळार खंयचीय राजकीय पार्थ गांगे नासतना कोण वोटाक रावतात तांकां क्रिस्तांव लोकांक गुप्त जावन तांणी आर्थीक रितीन सहाय्य करच्याक प्रमुख पात्र गांगेले आमचे डेनिस डिसिल्वा सर सर तुमकां हांगा जमलेल्या समस्या तर्फे मोगाचो स्वागत. विन्सेंट डिसोजा धर्मी बहिणी दोन्ही गोंयडाचे सिस्टमच्या मध्ये आयिल्ले आसात तुमकां मोगाचो स्वागत. तांकां फुलां दिवन स्वागत करचे विनंती आसा. आमचे मध्ये जायते गणाचे आनी मनाचे आमचे मध्ये या कार्याक जाल्ले आसात. सेलस्टीन मडंतर श्री संघटनेचे अध्यक्ष आणि तिची लिस्ट सांगलो वस्तू लांब एपीएमसी जावन पुरो आणि वोटांत जाता मालाडी पंचायतची उपाध्यक्ष आसा जायती तिची सेवा आमच्या फिरकाचे मेळटा आसता तुमकां मोगाचो स्वागत. मौली फर्नांडीस आमचे मध्ये आसात नवीन डिसोजा ग्रामपंचायत मेंबर सभेक तांकां काण घेवन घेता सगळ्या कॉर्पोरेटर मडन कोडयालचे आमता कित्याक तितलो इन्फ्लुएन्स आसा तांचे कडेन सर तुमकां हांगा मडंतर जमलेल्या समेस्ताचे तर्फे तुमकां मोगाचो स्वागत मागता. आमचे मध्ये आसात स्टॅनी बंटोळ फोटोग्राफर आम्ही समावेश करता आसतना सगळी माध्यमाची मांडावळ करून सगळं संवसारभर प्रगटच्याक प्रमुख पात्र गांगेले स्टॅनी बंटोळ आमच्या रॉल्पी सराचे आत्म मित्र सर तुमकां जमलेल्या समेस्ता तर्फे मोगाचो स्वागत. तांकां विन्सेंट मारस फूल दिवन स्वागत करचे विनंती. तुमकां मोगाचो स्वागत. आमच्या मडंतर फिरकेचे हुद्देदार आणि कार्यकारी आसात तुमकां स्वागत आणि सर्व या कार्याक जमलेल्या समेस्तांक कोणाचेच नांव काडनासतना विशेष जावन आमचो संयोजक आमचे मडंतर फिरकेचे संयोजक आसात जस डिकोन्ना तुमकां आमी स्वागत मागता. दया करून संयोजक तुम्ही मुखार येवचे आणि स्वीकार करचे विनंती आसा. तसंच आमच्या मध्ये मूडबिद्रे वार्डाचे हुद्देदार आयल्यात तुमकां मोगाचो स्वागत आणि हांगा जमलेल्या समेस्तांक एका सूत्रान स्वागत म्हणून म्हणजे दोन उतरां अखेर करता.
लास्ट अनेक मुखार अनेक मुखार मुगचनो बोवापूर बाईच्या रीतीनं विधी असलेल्या सकड सैर्यांक विधी मुखार असलेल्या सैर्यांक स्वागत केला आमच्या मंगळूरू कॅथोलिक सभा केंद्रचो दुसरो उपाध्यक्ष मनीस लिओ रोड्रिगस तुमकां आमी मोगान स्वागत करता आणि तांकां हांगासर फिलिप डिकोना तुमी मुखार येवन गुलाब दिवन फूल दिवन स्वागत करच्याक विनंती हांव करता मनीस लिओ रोड्रिगस स्वागत केल्या तुमकांय मोगान स्वागत म्हणटा आणि मगचनो वेदीर असलेल्या सकड सैर्यांक आमी आणखी तितकेशे मान दिवन तांच्या गळ्याक आमी एक शाल घालूंक आशेता आमच्या गटाचो अध्यक्ष आसा विन्सेंट डिसोजा वेदीर असलेल्या सकड सैर्यांक तुमी तांच्या गळ्या बवरी सोबीत एक शाल घालून ताका परत आनीक फावटी स्वागत करच्याक विनंती आसा येस सांगात काडया वट्टूक मागीर काडया सांगाता मगचनो सोबीत थाळे दिव्या सैर्यांक तांच्या गळ्या बवरी मोगासो मान कसराले दिते आसा वैशिला लक्षला सकड सैर्यांक आमी मोगान स्वागत म्हणटा आणि भोवमान आमी आदी भाशेंत आणि मगचनो यस वक्ता आमी कार्याचे उद्घाटन करूंक आसा कॅथोलिक महासमावेश जाताना मगचनो थंयसर त्या उद्घाटनेच्या वेळा 3 जणां आमच्या बिस्पाने थंयसर आशीर्वचन करणं आमच्या हाती दिल्ली आणि ती 3 जणां आमच्या या मडेंतरच्या गटाकान सांबाळणं तसो पोस करणं जड आसले आता रूख जावन येता मात्र रूख भरती जावना 100 वर्सांचो लांब रूख तो जाल्लो आसा तो संतोष आमकां सगळा आणि ते 3 जणां तशींच जिवंत आसात व्हड जाते आसात म्हणून संतोष आमकां तस उडास परत आमी घेवन आजय हांगासर आमी एक जड हाडिल्ले आसा वेदीर आसलेल्या दोगा सैर्यांक मात्र अवकाश एक विगार बापाक आणि एक केंद्राच्या अध्यक्षाक अवकाश दिता इल्लेशे उदाक तुमी वदी जय या कार्याची सुरुवात तुमी करी जय सोबीत थाळयो दिवया आमच्या सैर्यांक कार्याचे उद्घाटन हांगासर जाते आसा वयर आसा सैतिनी ते जड तुमी पळोवंक आसा जावन दी बरें मगचनो अपुरबायेचें कार्य आनी ह्या कार्यांत निमान असलो वर्तो जाता म्हणून पवित्र पुस्तकांत आसा आमच्या विगार पप्पांनी मदें बसाचे म्हणून आमची आशा आसली जाल्यार ती निमाणे तांणी तांचे जागो खाण गेला पूण आज आमी तांकां पयलो जागो दिता फक्त 2 उतरां तुमी ह्या कार्याक बरें मागच्याक मुखार येवचें जेन्ना हांवें वंदन करता तुमच्या संतोशान बघितल्यार जावन हांव भोव संतोश पावता 100 वर्सां हांव हांगासर नासलो परगांवांत नासलो तसो उत्तर कर्नाटकांत आसलो पूण ह्या वक्तीन हांवें कांय आयकलें वाचलें आसा राखणपत्र आसतना ती भरती मेळिल्ली आज 100 वर्सां उपरांत तो व्हडचो संतोश ते उमाळे जिवा काडून जिवाळ करूंक आनी त्या मरेपाक फुडल्या जिविताक प्रेरण जोडूंक तुमी हांगासर जमा जाल्यार सकडी वेदीर आसल्या कारभाऱ्यांक तशेंच हांगासर आसल्या हेर आमचो विसुवा तशें लायता कारण की हांव ह्या संदर्भात अभिनंदन पटयतां देवान आमकां उडासाचें देणें दिलां आनी प्राय जाता आसतना उडास म्हणो जावन येता तेंय देवाचें देणें तें हांव अनुभव करता आनी समयान आमकां सांगलें हें तुमी करा म्हणजे उगड आसा सांतान म्हटलो नाबार्तीक जाणारी सांगता वन हू फॉरगेट्स हिस्ट्री इज कंडेम्ड टू रिपीट इट म्हणून चरित्राचे लिसांवां विसरसो तो मनीस त्या चरित्रेक पट्ट्यान बली जाता म्हणजे वायटाक बली जाता सगळ्या तरी जाय म्हणून देखून तुमी जें कितें करता तें गणीत जावन तुमकां नव्या उर्बेन भरून दी कवळ केल्लें कारबार आनी वरत्या कारबारान तुमकां एक प्रेरण जावन दी म्हणून आशेता सगळें सांगूंक आसा ना हें तुमी तुमकां आमी अवकाश दी जाय आमच्या
लियाबू त्याच्या प्रस्तावनांत एक सोप सांगूंक लागलो हांव आशिर्वादाचो शिवर दिता म्हणून वयता निवता तो हांव थंय पावून देवाचे खातीर तशें आनी मणियरी जावन आमी आशिर्वाद दिवचें आमी एकामेकांक आशिर्वाद दिवंक जाय म्हणलो म्हजो उलो आसा बेसांव दिया बेसांव घेया बेसांव जाया ओके लास्ट कितें म्हळ्यार लाभय गेंदे बल्लड पोवे कोणू आमी सद्या परबू म्हणया लाभय गेंदे परबू बल्लड पोवे म्हळ्यार आमी काने ल्हान खांदीक दिल्ली पूण म्हाका कितें पाट मेळ्ळें उरताय तुमकां पेपरे डूम कितें दिलें तुमी म्हाका हांवें दिल्लें कितलें तुमी म्हाका दिल्लें म्हाका न्ही तुका म्हळ्यार आमच्या समुदाय 1 लाख रुपया ओके हांवें दिल्लें कुस्कूट देव दिता म्हणल्यार वय दाखलो तेंच्या सदनाक ह्या संदर्भांत उडासकर तुमकां अभिनंदन पठयता आनी सर तुमकां देवाची आशिर्वाद मागून बरें मागून तुमच्या कारभारा खातीर उडास म्हणटात आमच्या संतोष बाबांनी उडास कडलो बसयल्या वेळार हे 40 वर्सां आदली गजाल पळय उडास कसो काम करता गी म्हणून हांव तेन्ना वोकेशन डायरेक्टर आसतना आमचो संतोष बचपन एकलो आमचो बाबूल आसलो जायजे हायस्कूल स्टुडंट भोवशा कॅम्पाक आयिल्लो ते आतां उडास काडलो ताणें आतां व्हडलो दिंडो मानाय जाला व्हडली कारबारां करता वय म्हाका व्हडा संतोश असो एक संतोशाची एक गजाल थँक्यू गॉड ब्लेस भोव बरें बगचनो आमच्या कार्याक आमकां उतरांनी पाडता पडल्या आनी तशें सदांच प्रोत्साहन दितात आमचे विगार बाब म्हणदी बाब स्टानी गोव्यास तुमकां काळजांत देव बरें करूं म्हणटा आनी मगचनो ह्याच वक्ता आमी आमच्या पिरगेचो एक तरणाटो कुर्सावाडी आसा ताचें नांव आसा विन्सेंट पायस म्हणून ताची प्राय सुमार एक 27-30 वर्सां जातात आनी तो सर्वणीचे काम करतालो आनी अशें काम करतना तो वणोंदीर सुमार 10 फिटींतान सकयल पडलो आनी पडून ताच्या पाठीच्या मेन कन्याक मार जाला ताका बायल आसा आनी एक धाकटुलें भुरगें आसा एक 1.5-2 वर्सां भितरलें तें भुरगें आतां तो 3 म्हयन्यां हॉस्पिटलांत आसा उठोवंक जायना काम करूंक जायना न्हिदिल्लडे आसा ताच्या भुरग्याक बायलेक पळयतना खंडीत जावन बेजाराय दिसता सदांच आमी मागोवन आसा बिरगजगारां खंडीत जावन बरो जातलो म्हणली बरोसो आमचो सुमेस्तांचो आज ताच्या कुटुंबाक एक मोगाचें खाणीक दी जाय म्हणून आमच्या केंद्राच्या अध्यक्षाची आनी तांच्या संगात्यांची आशा आसा ह्या वक्ता केंद्राच्या अध्यक्षान ती खाणीक आमच्या वाराड्या अध्यक्षाक न्ही घटकाच्या अध्यक्षाक दिवचें दिली की केदोळसो दिवन जाल्ली न्ही तुमच्या बऱ्या मनाक आमी देव बरें करूं म्हणटा खंडीत जावन दिल्ली आसा तरी तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा बरें तर मगचनो ह्या वक्ता हांव हांगासर मुखार पोवंक अशें येता आमच्या मंगळूर कॅथोलीक सभेचो केंद्राचो अध्यक्ष आसा एक बरो हुशार चुरूक अध्यक्ष आमचो हर एका कार्यांक तसो बरो सांगात तो दिता सहकार दिता आनी आज खोडयाळ थावन त्याच मोगान बरोवन ते हांगासर आयिल्ले आसा ते आसात मनीस संतोष डिसोजा तांची बोगणां ह्या वक्तांत तांणी वांटून घेवची विगार बापाचे बेसांव मागून म्हजी 2 उतरां हांगासर अजरसच्या मडांतर घटकाचे आत्मीय दिलोत्तर बापानो तशेंच वेदीचेर आसच्या सर मानेस्तानो याजक बापानो धर्मीक भयणीनो आनी म्हज्या सर म्हज्या मोगाच्यानो वर्तो संतोष वर्ती खुशी कित्याक 100 वर्सां आदी महासम्मेलन हांगासर आशिल्लो आनी त्या वेळार श्री पॉल फिडेकोस्टा अध्यक्ष जावन आशिल्लो निकटपूर्व अध्यक्ष श्री अनिल लोबो आशिल्ले तशेंच कार्यदर्शी नवीन ब्रॅक्स तशेंच हांगाचे बेलतंगडीचे वारड्याचे हुद्देदार तशेंच मळ्यांत्याच्या घटकाचे सर हुद्देदार सर्वांनी पयिल्लें
संगता मेळोवन असलो एक समावेश करी जाय म्हणून चिंतून आत्ता आमच्या लिओ रॉड्रिगस तांणी सांगलें संमेलन करता आसतना पयलें ल्हान ल्हान चिंतलें मागीर तो महासंमेलन जालो म्हणून आनी ताच्या उगडासाक आज आमी संगता आमी मेळ्ळ्या आनी हे कार्यक्रम हांगासर आसा केला देखून पयल्यान पयलें त्या दळाच्या आनी आतांच्या आनी आज ते संमेलन करूंक कारण जाल्ल्यांक आनी आज परत उगडास करूंक कारण जाल्ल्या तुमकां सोमेस्तांक म्हजे अभिनंदन आनी उल्हास हांव पाठयतां. आनी असले कार्यक्रम खंडीत जावन आसा करी जाय जाल्लेच पोरच्या दिसा आमच्या श्री रॉल्फ डिकोस्टा सरान सांगलें आजच हांवें चिंतलें आमकां एक कार्यक्रम मोड्यान तेरांत आसा करूंक आसा आनी येजय आनी आमी सांगाता मेळोन ते कार्यक्रम करी जाय म्हणून आनी तांणी सांगल्या वेळार जायत म्हणून सांगलें आनी हांगासर आयचो हो सामको पळयतना खंडीत जावन मस्त दादोसकायेची संगत जावन आसा कित्याक हे वेळार वडलो तांणी सांगलें 125 म्हणून 100 लोक वडो मिसाचेर आसलो ताचे उपरांत हांगासर पळयतना आनीक चड लोक आसा आनीक इल्ले दिसा पयले चिंतले तर खंडीत जावन हें हॉल पावत येनातलें पडना खंडीत जावन त्या हॉलांत आमी आसा जाय आसते देखून रॉल्फ डिकोस्टान थोडे तांचे केदाराय ताचे कार्यक्रम करता आसतना बारीक सिस्टमॅटीक तो करता आनी ताच्या मतींत पोरूस आयिल्लें पण ताचे तितके पयले हे जे आसलें पूण कितेंय जावन न्ही इल्लेशे दिसांनी 2 दिसांनीच असलें एक उत्तीम कार्य ते आसा करूंक ते कारण जाल्यात देखून तांकां हांव देव बरो करूं म्हणटा आनी अभिनंदन हांव पाठयतां. तशेंच हांगाच्या विगर बापा लागीं विसरल्या वेळार तांणी खुशेन ते ओंपपाले संजेचे मीस 6 वरार आज आमी मिसाक सांगाता मेळ्ळ्या हांगासर 15 बी आसले तांणी मीस सांगलें मीस भेटयलें आनी बऱ्या रितीन आमी हे कार्यक्रम सुरू केले मिसा द्वारे ताच्या उपरांत आमी थंयसर 3 झाडांक उदक आनी ईट आनी उदक घालें आनी मणेंतेरच्या घटकाचेर ते 3 झाडां बरी करून ताचो पोस केला आनी आज परत एक जड आनी मुखल्या दिसांनी हे जडी व्हडले जड जातले म्हणून म्हजी पातयेनी आनी मोगाचेनो तुमकां सर्वांक हांव उल्हासून अभिनंदन पाठोवन म्हजी 2 उतरां अखेर करता. लांब जियो कॅथोलीक सभा. या कार्या विशांत उगलीक उसारन बरें मागल्ल्या मनीस संतोष डिसूजा तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. मोगाचेनो या वेदीर आनीक मनीस सोदता आनी तो गांवांत एका ल्हानशा पिरगजेचो म्हळ्यार काणेर पिरगजेचो पूण उंचल्या एका हुद्द्याक तो पावला खंडीत जावन सेवेच्या मनोभावान तो हुद्दो ताका खंडीत जावन लाभिल्लो आसा आनी आमच्या भारताच्या क्राइस्तव उक्कूटाचो अध्यक्ष जावन आजचो आमचो मोगाचो मनीस ऑल्विन डिसूजा आतां मुखार येवन ताची बोगडां आमच्या सांगाता. कॅथोलिक महासंमेलनाचो 6व्या वर्साचो उडास करते ह्या प्रोग्रामाचे अध्यक्ष म्हणून घेतलेले आमचे मानादीप बाप स्टँडिंग ओवेस केंद्र अध्यक्ष संतोष डिसोजा वेदिकेर आयिल्ल्या सर सैर्यानो वेदिकेच्या मुखार आयिल्ल्या फादरांनो सिस्टरांनो तशेंच सर म्हज्या भावा भयणींनो संतोश जाता 6 वर्सां उपरांत एक रिफ्रेश क्रॉस करता आमी केदारनाथ
तशें एक 100 वर्सां उपरांत चिंता पाठोवचो एक अवकाश आमकां रॉल्फी डिकॉस्टान आसा केला ताका पयल्या स्वात्यार हांव अभिनंदन पाठयता. कन्नडांत एक गाद आसा, गुरीनंते शिष्य राजनंते प्रजिम विगर बाब केदाला गटमुटू संतोषो उर्बेस्त आसतागी देव परजा तितली तुर्बेस्त जाता. एक बॉल आमी उंटी कितलो वन्नु मारतागी तितलो बॉल पाटी येता. विगार बाप इतू हुशार विगार बापाचे की हुशार आमचो काजितोर बाप काय की म्हळ्यार काजितोर बाप म्हणजे शेतीचो असो म्हणजे वाड आसा फादर दिपक काजी तुमचो काजितोरी आमच्या भुरग्याचे देव कोण जावन आले. तशें जाल्ल्यान आमकां मुस्त मोगाचें तशें दोगी जण ल्हान पिरगेज म्हणटा ना एमसी म्हणटा हे दोगी जण कुट्टी जात. ल्हान पिरगेज न्ही आमची मालगडी पिरगेज हे दोगी कुट्टी जात. आमची डेसीजींत तिसरी मालगडी पिरगेज. तशें जाल्ल्यान आज समावेशा वेळार उडास काडटना आमची लोवून तुब्या रावता. त्या रॉल्फी डिकॉस्टान कळमीत नासतना 2 म्हयन्यांचे की चड वावर केला ताच्या सगळ्या टिमाक आमी परत एक अभिनंदन फाटयचें. काल्याक म्हळ्यार आमच्या एक क्रिस्ती समुदायाच्या मुकुटाक एक तीक दवरल्या बरी हें समुदाय हे समावेश केल्लो आनी लगभग 40-45 हजार लोक हांगा आयिल्लो. ही एक आमच्या सगळ्या हिस्ट्रींत एक नावाल घडयले बरी जाल्लें. रॉल्फी डिकॉस्टाचे चिंताप मुस्त गुणायचे हांगा 2 जण अध्यक्ष आसात माजी. रॉल्फी डिकॉस्टाचो निकट अध्यक्ष अनिल करमय ते बारी गुंडाय चिंतपाचे. कातोली सभेत मुस्त नोवा सांगतानी हाडले ID कार्डार जावन दी ते बरडले तांणी. आनी आतां MCC बँकेचे चेअरमॅन जाल्या उपरांत MCC बँकाचे एक आमच्या समुदायाचे आमच्या हक्काचे बँक MCC बँक आमचे बँक क्रिस्तांव लोकांचे बँक. तांणी एक MCC बँकेचें नांव राष्ट्रा मट्टार इल्ली कीर्त अनिलाक फावो जायना सगळें आमकां फावो जाता. खंय येताना आमकां संतोश जाता. काल्याक सांगता की म्हळ्यार UT खातर MLA जाल्ल्या निमती आमकां संतोश ओळपरच्या व्यक्तींनी ह्या उरला निकन MLA UT खातर आतां म्हणटा तशें आमकां संतोश MCC बँक आमच्या जाल्ल्यान. तशें जाल्ल्यान बरें रॉल्फी डिकॉस्टाचे चिंता हांव अध्यक्ष जातना म्हजो मार्गदर्शक संतोषाचो मार्गदर्शक आमी खंयचीय होराटा करतना रॉल्फी डिकॉस्टाचें मार्गदर्शन काडून गेल्यार केदारय फेल जायना. तशें जाल्यार चड उलयना आमकां बुकी लागल्या देखून म्हजी 2 उतरां अटेंड करता. म्हाका उलोवंक अवकाश करून दिल्याक तुमकां सर्वांक देव बरें. देव बरें करूं. भोव पुरबायन आमकां प्रोत्साहाची उतरां तुमी सांगल्ल्या खातीर. मोगाचेनो 6 वर्सां आदीं कथोलीक महासमावेश आसा करीचे जाल्यार त्या फाटल्यान मस्त वावर तदाडच्या अध्यक्षान केल्लो आसा आनी ताची मुर्ती चिक्कद जाल्यार कीर्ती व्हड आसा आनी बरें वावर करता. सगळ्यांक सांगता घेवन संघटीत जावन ताचो वावर आसा. ह्या वखदां तो आतां हांगासर मुखार येवन ताची बोगणां आतां वांटून घेता आनी हें कार्य ताच्याच एका चिंतपान उदेल्लें ल्हानशा वेळान उदेल्लें आनी हांगासर ताणें उबें केलां म्हणयत खंडीत जावन आमकांय बरी खुशी. आनी आतां मनीस रॉल्फी डिकॉस्टा मुखार येवन तांची बोगणां. मनीस कितें करूंक शकता अंतरळी उबता उदकान बुडता तरी पूण मरणाचेर चिंतना आंग सुटता. एक घडी चड वाचूंक झगडटा मनशाचें मरण घटनेक तारून एकाच एका घडयेन सर्व येता सोडून कितें बरें केलां तें आसतलें उरून उरलेले मातयेन वेता पुरून मनशाचें मरण घटनेक तारून एकाच एका घडयेन सर्व येता सोडून कितें बरें केलां तें आसतलें उरून उरलेले मातयेन
वेता पुरो कोरडानी आयले कोणी रावोंना आवकाची गडसंतस वांसोंक ना मनशाच्या बुदवोन कायेन कितें करूंक सकाना मोडना कांय बांदूंक तांकोना मनशाच्या मोतीन दिसांनी राती कंतांनी हुस्को एक कुडी खाती कुड तुजी सरतात रे कितें आसा आती फकत हांगा उरतेली धूळ माती मनशाच्या माती दिसांनी राती कंतांनी हुस्को एक कुडी खाती कुड तुजी सरतात रे कितें आसा आती फकत ताका हांगा उरतेली धूळ माती उस्वास आसाक जीण लावता हरये घडये तुजें आवक चिंता वेळ घडी येताना जिविताचो खेळ संपता सशनाच्या सशनाक पेटेन संपता सशनाच्या सशनाक पेटेन संपता मनशाचे मोरण घटनेक तारून एकसेका घडये सर्वेता सोरोन कितें बरें केलां तें आसतेलें उरोन उरलेले मातयेन वेता पुरोन मनशाचे मोरण घटनेक तारून एकसेका घडयेन सर्वेता सोरोन कितें बरें केलां तें आसतेलें उरोन उरलेले मातयेन वेता पुरोन उरलेले मातयेन वेता पुरोन उरलेले मातयेन वेता पुरोन. देव बरी सांज मागता तुमकां सुमेस्ता मोगाच्यानो परत्या संतोशान आवाज ह्या वेदीर उलोवंक उबे रावला कित्याक म्हळ्यार हांवें मडेंतरच्या पाद्र्याबाग पोएटिका हांगासर विन्सेंटच्या नेतृत्वान जाल्लें त्या दाळायेस वस्तू MC आसुल्लो त्या दिसा हांवें चिंतिल्लें मुखल्या दिसांनी म्हज्या पुताचें काजार जाता जाल्यार ह्या MC कडेन हांव करता थंय पाद्र्याबान एक पद म्हणलें त्या दाळा हांवें चिंतिल्लें कितें म्हणी माड्यांतरान एक कार्यक्रम करीजे पाद्र्याब आमचे सांगता जेवल्लो म्हजे कडेन अर्दें वर उलयल्ले पाद्र्याब हांवें विन्सेंटाडे सारलें कित्याक पाद्र्याबाक आमी मोदें बसयना ना तो पाद्र्याब सिंपल मनीस आजी आमचे सांगता जेवता आजी आमचे सांगता बसता पूण मुल्यार बसता एक असलें कृष्णार बऱ्या मनाचे पाद्र्याब आमकां मेळचे आमचें बाग म्हूण आमी चिंता बरो प्रिंसिपली आसा असिस्टंट पाद्र्याबाक हांवें पळयलें आमी भितर येतना सगळ्यांची वळख आमी तांचे कडेन बेसांव मागिचे पूण सगळ्यांची वळख धरून आपोवन उलयले कितें न्ही सक्कड ओट्टूक ओट्टूक बाग आमचें जावन आसा वेदीर आज सक्कड आसात हांव कोणाचें नांव काडूंक आशेना कितले वेळ उलयता म्हूण न्ही म्हाका गोत्तू ना म्हाका 1 मिनीट मात उलोवंक आशा पूण ते लांबल्यार दयकर म्हाका बक्षिया कित्याक म्हजी भोगणां आसात ऑक्टोबर 27 तारखेक आमी मूडबिद्रींत व्हडले एक क्रीडोत्सव आसा केल्लो ते त्या दीस जाल्लो त्याच दीस हांव हांगासर पावल्लो पावतना इल्लोसो वेळ जाल्लो मस्त जण विगारवार सगळ्या वारड्याचे विगार बाब हांगासर ह्याच हॉलांत सांगता मेळ्ळे हांव येताना इल्लोसो वेळ जालो त्या दाडा विगारवारान म्हाका इल्लेशें जोरी केल्लें आसा पूण मागीर ताका अर्थ जालें पूण समाधान तांकां जाल्लें ऑक्टोबर 27 जावन फेब्रुवारी 2 तारखेक
काली म्हाका 97 दीस मेळिल्ले. त्या दिसांनी आमी समावेश केल्लो. लिओन सांगिल्ले बरी तशें जावना. त्याच दीस हांवें एनावन्स केल्लें 30,000 लोक हांगा जमतलो. तुमी सगळ्यांचो सहकार आसा जाल्यार आमी खंडीत जावन एक ऐतिहासीक समावेश करतले म्हणून हांवें थंय सांगिल्लें. तशें ते दाडा उपाध्यक्ष जावन लिओ आशिल्लो. सकड विगार बापांनी आनी सगळ्यांनी हांगाच्या घटकाच्यांनी सगळ्या वारड्याच्या सर घटकाच्यांनी व्हरतो सहकार आमकां दिल्लो. आमचे केंद्रीय समितीन, वारड्या समितीन, माजी अध्यक्षांनी आनी सगळ्यांचो हांव उडास काडूंक आशेतां. सगळ्यांनी सहकार दिल्लो. 40,000च्या वयर 45,000 जण जमले. ते जाल्यार फादर बाजील वास हांवें उगडास काडीसच सदांय ते म्हजे सांगत आशिल्ले. फादर असिस्टंट स्टॅनी पिंटो आज मुख्य विगार जावन आसात. तांणी सहकार दिल्लो. ICVMचे पाद्राबू फादर रॉणी आज गंटल कट्टे आसात. तांकां सगळ्यांक हांवें फोन केला पूण 11च्या घडयेक जाल्ल्यान तांकां येवंक जावना. हें आमकां साध्य जाल्यार म्हाका 60 वर्सां जाल्यांत. म्हाका साध्य जाल्यार प्रति वर्सा आमी हे कार्यक्रम हांगासर करतले हांव. आणखी बरें करून करतले हांव. आनी मुखार समावेश कितें आसा मुखार समावेश करूंक कश्ट जातीत आमकां. देखून एटलिस्ट ताजो उगडास काडूंक आमी आशेतां. सांगतास म्हजो केंद्रीय कार्यदर्शी नवीन ब्रॅक्स जावं दी. आतां डेनिस डिसिल्वा म्हजे सांगता दुबय सांगता येवन म्हजे सांगता रावून ताणें मस्त वावर केल्लो आसा. स्टॅनी बंटोळ आमकां हांवें सांगिचे सुपडटा. आमी वेदी करतना आमकां 30,000 लोकांची जाय म्हणलें पूण आमी थंय प्रेस कॉन्फरन्सार नवीन ब्रॅक्सान येवन हांगा चेरां मेसतना केवळ 29,000 आसात. कितें करचें म्हूण ताणें म्हाका फोन केल्लें. हांव तक्षण हांगासर पावुरलो. येताना वेदी जितकेशे तग जाल्ली. 11,000 लोक बसल्यात तांकां दिसना म्हूण बगलें. राती आमच्या प्रज्वलान ती वेदी वयर केल्ली आनी आमी कितें LED आमी चिंतलें सो गॅलिजे म्हणून. स्टॅनी बंटोळ पयशांचें तोंड पळयनासतना देखून हांवें ताका आप मित्र म्हणचें. त्या दिसाच राती 10 आशिल्ल्यो LED ताणें व्हडल्यो एक 16 करून 11च्या लोकांक मुसिरी पळोवचें अवकाश करून दिल्लो. कितें गे आमच्या फादर बाजील वाजाची आनी म्हजी आशा आशिल्ली थंय आमी स्टॉलां घालीचें म्हणून. थोड्यांनी आमकां स्टॉलां घालूंक दिनातल्यान मूडबिद्री मुसीर गुरुवायूर केरे मूडबिद्री इसीन त्या BC रोड सर्कला मुसीर एकच तेका हॉटेलांत जावं दी एकच तेका अंगडींत बिस्किटे जावन धरून कितें सुवरोन नातलें पुरा खाली जाल्लें. कित्याक लोकांक भितर स्टॉलां घालूंक अवकाश मेळनातले वरवीं सगळी अंगडी खाली जाल्ले. आज हांव धैर्यान सांगूंक आशेतां त्या दिसाचो BJPच्या अध्यक्षान म्हाका फोन करून सांगिल्लें बारी तूं उलयताय. आमी तख्त मड्यांतरांत येवन धूळ लाक्कावा निनान बुडपुजा म्हणलें पूण देवाचें आज की हांव जिवंत आसां. कितेंच जावना तें तुमच्या सगळ्यांच्या मोगान चिंता. ह्यात पेंडला भितर हांव त्या दीस राती रडुल्लो एकलोच बसून. कोणी नातले हांव एकलो आसुल्लो. सगळी रात हांव न्हिदोना रडला. कित्याक ना म्हाका सगळ्यांनी बेश्टायिल्लें. 6,000 वयर जण जायनात. म्हाका हांव आनी डेनिस डिसिल्वा दुबय पावतना म्हाका थंयच्या रोनाल्ड कुलासून सांगलें काल म्हणटाय रे तूं 6,000 वयर जण जायनात खंय रे 5,000 वयर जण जायनात खंय रे म्हणलें. म्हज्या कडेन गोवळी बापान विचारलें आसा. काल म्हणटाय तूं 5,000 वयर. कितें न्ही हांवें देवा कडेन सगळी रात मागोवन मस्त क्रिटिसायज जाला. टोल गेटीच्यांनी समेत धर्माक आमकां येवंक सोडुल्लें. तशें क्रिस्तांवकी बोळ दाखोवंक जाता म्हणून त्या दीस तुमी सगळ्यांनी दाखयला. आमी कॅथोलीक सभात्यांनी आदल्यांनी सगळ्यांनी बरी सेवा दिल्या. आमी ते एक समावेश आमकां आणखी बोळ दिवन आज कॅथोलीक सभा कितें आमी आपयता केदाळा एक प्रतिभटन करता. लाखो लोक हजारो लोक केवल एका अध्यक्षान एक मेसेज गेल्यार पुरो
आज लोक हारी हारीनी येतात आज आमच्यो हेर बिस्पाक जावन दी पाद्र्याबाग जावन दी एक विश्वास आसा हे कितें मी करतात म्हणलो विश्वास त्या समावेशाच्या दिसात हांव जाला म्हूण म्हाका भोगता देखून तुमकां सर्वांक ह्या वारड्याच्यांक म्हाका सांगिल्लें आसा तूं नेहरू मैदानार कर म्हणून पूण हांवें एक अट धरिल्लें आसा हडलेंत करीचे थंय कित्याक करूंक जायना कित्याक म्हळ्यार हांवें मड्यांतरान मस्त कामां पळयल्यात कितें कामां केल्यार ती यशस्वी जातात आज विन्सेंट डिसोजा आसूं दी आज पळयलां हांवें वर्सभर कार्यक्रम तो करता ताका आमकां अवकाश आसा जाल्यार केंद्रांती तुका आमी मान करता नातर हांगा जाल्यार मान करूंक आशेता आमची उतरांत तुका मान करची म्हूण चिंता हांव कित्याक बरें काम तो करता ताज्या सगळ्यांची अभिनंदन उल्हास हांव पटयतां सांगतास पयशे तशेंच जाल्ले पयशांकी आमकां मस्त रोडोंक जाल्ले कित्याक म्हळ्यार आमी ICYM दिता उरले सिरो मलंकार सिरो मलाबार तांकांय आमी सांगता केल्ले तेय दितेले म्हणलें बरवसो आमचो आशिल्लो श्री संघटन दिता म्हणलो बरवसो आशिल्लो आखरेक कोडणीनाथ हांवें 2 म्हयने जावन 2.5 म्हयने हांगा JCB घाल्ली म्हजी स्वंत सगळे ग्रावंड आनी